आमकां कोण मेवलो पयर बाबा बोल्गो दी ग्रेट ही इज हो कितें बोल्गो हांव इंट्रोड्यूस दिता म्हणून अशें रावनाका तुमी आं फायर फायर आतां फक्त विचारतलो बाबा हिंगा कितें गेल्या बोलगे स्टार्ट कर तूं सांग मातशें कितें सांगपाचें म्हणजे आयज आमचे जे संकटां चलता न्हू वो गव्हर्मेंट बसोन कदरीचेर आपल्या ऊब घेता आनी पळयता आज 1 म्हयनो जालो आयज आमकां ही सीजन सोंपलो आयज 1 म्हयनो जालो आमच्यो बोटी हांगर पळोवना बिकॉज एवे मावथ दिसता तुका हे आमचे सानबार उलय तूं उलय आज हे सानबाराचेर जे कितें जालां पळय केदो एक्सिडंटली आमकां प्रॉब्लम जाता आमच्यो बोटी फुट्टा आयज सांगता आमकां हे जेटी बांदता आयज आमकां ते हेजेर सांगता अशें सांगून सरकार आयज 4, 5, 6, 10 वर्सां जालीं तर अजून कांय ना आमकां तो येयल्लो पयसो आमचो काबार जाता आतां आमकां जेटी बांदपाक पयसो येयल्लो 2000 आमचे एमएलए जेटी पयसो येयलो तो ना जालो आमचे कितें तो गव्हर्मेंटान ना केलो आमकां कांयच दाखोवंक ना कितलो येयलो पयलीं येयलो 110 कोटी 110 कोटी 1 करोड 110 कोटी पळय तो ना तेज्या उपरांत मागीर आनीक येयलो तेज्या उपरांत आनीक येयलो आतां बाय आमचे येयले बाब आमची नटिकेट ढिलायला बाब येयले हांगर जालें तुमचे म्हळ्यार बांदून दिता म्हळ्यार हें करता म्हळ्यार ते कांय खबर कांयच ना तेच आमची बोटी फुटले हांगर आमचो पयसो तो पयसो आमचो पयसो आमकां दिलो अरे म्हाका सांग तूं म्हणटा ते 100 कितें कोटी येयले आनी ते म्हणटा तूं आनी नात ते तेजो नांव निशाणी कांयच ना हे आमचे सानबार काडपाक 2 फाटी तेंच्यांनी 7 धांवया पळय आनी मिडिया येयले आमचे मिडिया बाब भिजतात आनी मिडिया बाब भिजोन आमचो भिजलो आनी हे म्हाका खूब लायक जालें तूं नटी कोणाक म्हणली मातशें परत सांग रे नटी आता ही शेड बी कोणे करपाची ही शेड बी हे गव्हर्मेंट करपाची शेड ही फुटल्या मरे आखी शेड फुटल्या शिटान आमची ती येयली कडी जाली तुमकां म्हणल्यार ठगली शीत कडी घातले आमकां जे म्हणून लागले हांगा नुस्तेंच ना आनी बोगस थंयसर कितकेच करोड रुपयाचे थंयसर काम चलता खंयचे आतां आमच्या ते फॅक्टरीन नुस्तें तयार करपाचें कसलें अशी सिमिटीची बॉक्सां वतयल्या होल केल्या तितून जाता लायट एलईडी लायट बंद जायना ते करूंक जाता तेंचे कडेन तितून नुस्तें तयार करता ते सिमिटीन So I just want to tell you all people what is trying to express. Stop the present development आणि आदलेच पे ट्रेडिशनल आमचे आदले हा ते तुम्ही जाग्यार घाला नेयो गोष्टी कित्याक करता तेच माझ्या म्हणणे हे कित्याक आता ते जे तयार करता ते भायर व्हरून घालतले खंय घालतले जागो खंय खडपां आहा थंय नॅचरल आहा भितर तेजी सर्वे केल्या हे खडपां तयार करता हितून हे घालून ते पयशे खावपाक आता प्रेझेंट मुद्दो कित्याक म्हाका सांग आता प्रेझेंट आमकां प्रॉब्लम आमच्यो बोटी आतां 1 म्हयनो भर आमकां काडूंक गावना ते फॅक्टरीन जे काम करता आमची मिशिनां थंय शिरकाल्ल्या वयर काडपाची ते आयज वचोन परत थोडेशे काडले तेंच्यांनी आनी तेंच्यो बोटी घातल्यात आख्खें सामान भरलां आमकां आमच्यो बोटी शिंवतले जाल्यार आमकां शिवूंक गावना हो आमचे प्रॉब्लम येयला आनी आमकां फिशरीसान कशें ताका भाड्याक दिलां तें हांव नको कित्याक भाड्याक दिलां ते पयशे गावता म्हणून आनी आतां आमी त्रास करपाक जर तर आमची हितूनची एक बोट बुडली ताका जबाबदार कोण फिशरी पळय हालत पळय लोकांक मोबायल गोंयकारांचो हालत पळय कितें जालें तें पळय फाटल्यान हो कितें म्हणटा रे बाबा कितें म्हणटा तूं बाबा हय तुजोच गांव हो पळय शापोरात आहा हांगा एक 50 लोक आहा आतां पळयता आतां हो पळय हालत पळयात मोबायल गोंयकारांचो कितें जालें हिंगा पळयात पळय आनी मोड पळय कोल्ले येवपाचें पळय आतां मोड येतले आनी आमचेरूय मोड एक कितेंच उरचें ना हांगर अशें तरी म्हाका दिसता आतां हें संकट चालू आहा तितून आतां तुमी पळयल्यात कितें जाता पळय तें रावपाक हांगर उबो ना ही शेडीन तशें काडलो आमी आख्खो सीजन आमकां येवन सांगता आज जालें तुमचें फाल्यां तें जालें काल सानबार काडटा काल व्हडलें मिशन दिलें येयले हितून तियात्रीस काम करता टाट नाचले आनी गेले आनी आमी झिरो आमी आयकता ते झिरो ते हिरो सद्या सद्याक आमचो केदो इश्यू जालो तो रोडांक रोडाचो तें सुद्दां तुमकां खबर आसतलें पळयात रोड आनी गोंय हा एक 5 खाली 120 किलोमिटर आनी अहमदाबाद गुजरात हरियाणा पंजाब केरला कर्नाटका ही अशी कितकीच गोंय आहा ही गोंय आमकां मॅपाचेर सुद्दां दिसना आनी ह्या तर गोंयान विलेजीक 25 मीटर रस्तो करूंक सोदता कितें करूंक सोदता बाबा म्हणटा ते एडवोकेटाक तरी चिंतूंक जाय आसलें आमचे थंय कोण आहा पळय ताणें बाबा हे गोंय केदें
आनी 25 मीटर करून आख्ख्या गोंयकारांक साप फक्त एकीने उरतले गोंयकार जाल्यार तेणी आपले आख्खो गांव भोंवचो विलेजीस भोंवचे आनी पळोवचे बाबा हांगा खरें तर रस्तो जावो काय नाका एका चड परत चड जबाबदार पंचायतीन लोकांक कोणाक सांगले ना विश्वासान घेवंक ना बाबा अशें अशें येयलां ते तेंच्यांनी कितें भितर बसून कितें तर पयशे घेवन केलें आनी आयज गोंयची जनता रडटा पोट भरतले रडटा आमकां जे सायड बॅग सोडले ते तुमी काडा जो रस्तो आहा तो आमकां खूब व्हडलो जालो खूब हेजेर मुद्द्यार सांगता तुमकां आतां हांव ग्रामसभेक नाशिल्लो मात ओके हांव ग्रामसभेक आसलो आतां आसगांवसून येयलां आनी तुमकां अंजुना पडटा ओके बट आतां सरपंचान वाचलां खंयसान खंय आनी घरां मोडपाची आहा इथं सनरकेट बी जावपाची आहा तें वाचलां आनी सरपंचान कितें म्हणलें डिलायला लोबोक आफयलो आयज मिटिंगीन बट डिलायला लोबो आयच्या डेटीन हॉलिडेक खंय तरी भायर आहा आनी ते येवंक ना कारणान आमी येयले बगर कशी डिसिजन घेवंक शकना ते येवंक जाय आनी ते सद्याक ना आनी तेणें सरपंचान ताका आफयलेलें आनी ते येवंक ना आनी तरी ते आमकां म्हाका तरी खबर आहा की ते मायकल लोबो घेवन सायडीर येतले हेजें कितें मायकल कोण आमकां लागता कोण आमकां एक बरें MLA जाय म्हणून काडलेले तितून बाबा एक मंत्री जावचे म्हणून हीच तर असली मायकल लोबो आपल्या घोवाक घेवन तरी दोगांय गुंडागिरी करूंक लागत जाल्यार आमी खंयचे उरतले गोंयपार आनी गोंयपानूच उरचे ना असले तर आनी 5 मिनिस्टर गावात तर गोंयपानूय काबार आनी गोंयचे जनताय काबार आज सगळेच तरे दोंगर खांग लागले विडाट कांय नासतना तर आपले म्हणून घेतले कोण गरीबाक फोटोन आपण 10,000ची वस्त धरून 5 रुपयांक घेतली हे खंयचे जातली प्रूफ आहा म्हाजे कडेन सगळी फायल आहा जाय जाल्यार तुमकां दाखोवंक शकता हे पळय सादे गोश्टी पळय तुमी इतले करोडाचे दोंगर विकून आमचो रस्तो वायट पयशे करता हे पळय बाबा सादे पोटार पांय कित्याक थेयता रे मात पूण अकल शुन्य कित्याक पोटार पांय थेयता तेका आतां बाबड्यांक मिडियांक बाबांक येवचें पडलें बेगा नाका तूं कांडा नाका हे आमचे मेन मनीस रे तुमी आमचे खास मनीस बाबा मिडिया आहा म्हणून दिसता तुमकां आमचे खास मनीस मिडिया हाडल्या आनी म्हाका दिसलो आनी कितें मुद्दो कितें डेव्हलपमेंट सोडून दवर ए मोदी जी हम बता रहे हैं गोवा से ये हमारी हालत है सादे पेट के लिए हम तरस रहे हैं केन्नासून कंप्लेंट करता मातशें येवन आमची बोटी वयर काडूंक जाय ते मातशें आमकां सोल्युशन दियात कांयच गावना स्पेशल डेव्हलपमेंट सबसिडी आमची बंद करून खाल्ली गोंयची आमकां कितेंच गावना सरकार वयर सांगता दिता हांगा झिरो सबसिडी नाव दीस वॉज अ फिशरीज सबसिडी आमची ती आमकां गावताली ते बंद केले आमचे फिशरीज सबसिडी खायली एनी हांव मिडिया भाव रावता कित्याक नाल्यार म्हजे पासून तांकां त्रास जावंक बाई थँक्यू बाबा तुवें तुजें काळीज उक्टून आनी हें दिसता कितें टायम येत जाल्यार हातूय उखलतलो तूं आमकां कितें मरोंक जाय जाल्यार मरोंक जाय गोंय जाय जाल्यार मरोंक जाय आमचे म्हातारे भिकारी गोंयचे फ्रिडम जाले आनी गोंय फ्रिडम म्हणून घेवन ताका फ्रिडम फायटर नांव दिलें कित्याक तेंचे कडेन आर्मां ना कांय घन नासतना गोंय झोपडोन आयज तेंच्यांनी गोंय उत्पन्न गोंय म्हणून दवरलें आयज पयशे आसून गोंय ना करतात पयशे आसून आनी पयशे नासलेले भिकारांनी गोंय आनी गोंयपान दवरलें आनी पयशाकारांनी गोंय हितून खाल्लें जालें आनी हे मिनिस्टरांक वयता आतां तुमी गोंयचे मरे भुरग्यांक कहलो बाबा देव बरें करूं बाबा देव बरें करूं सायबा बरें अरे तुमी मिनिस्टर रे सायबा भुरग्यांक कहलें एग्जाम्पल दिता कितें म्हणून सांगता भुरग्यांक तुमचें कशें राव म्हणून अशें तो सादो बरें पोटार हाड दिला तांकां मातशें पावत मरे तांकां तुमी really sad story of Goa, my beautiful people. I'm really sorry to go from the high energy from Bahrain. I come here and suddenly I show you all this. I don't want to show you all. I'm really sorry. My intention is not to be negative, but my intention is to show the reality of what is happening in Goa. And it's I was here to show the beautiful Goa. Beautiful तुमकां गोंय दाखोवंक गेलो काय बरो वारो चडला पण मात हे बरे वाऱ्यार हे बरे स्टॉमाकूय लोक त्रासान पडला इट्स अ ब्युटिफूल मोमेंट ट्युरिस्ट येतले आनी म्हणटले आवय काय बरो क्लायमेट काय बरें बट फिशरी ही आमची पुर्वजांची हेंकां आमी आदार दिना हेंकां वयर काडना कोणाक आदार दिता रे सायबा खंयच्या बिल्डरांक आदार दिता रे सायबा वयता ते रावना सांग इथं फॅक्टरीन वचून पळय सगळें फिशरमॅनाची ती आमची फिशरमॅन ते कोणाक भाड्याक दिले आनी ते तितून खंय ते होल घालता तांकां येता तितून खंय नुस्तें तयार जातलें मुद्दाम वचून पळयता बसता तूं फाटल्यान अरे आमी फिटूंक हाडला दाखोवं तुका वय तूं बस म्हज्या फाटल्यान आनी या आमी राव मातसो राव
एक मिनिट एका दाखवून हे मातशें हातीन दवर आतां हे हातीन दवर हे हातीन दवर चालू हा तेणा लोक हा 100 एक लोक हा तुज्या हातीन ओके ओके आनी 100 लोक पडोन हा तो मसाला ना पडना काय पडना 100 लोक पडोन तू उलयता तर 100 लोक हात ना तू तो थेर आतां यो तू माझ्या वांगडा यो तो आतां आतां आमी एक टीम करूं ती म्हाका दी असं जाता अरे दी रे हांव दाखयता तुका कितें दाखयता केलें पळय हांव तुका हें दाखयता आमचें कला दाखयता आमची आवय गे आयज आमची हालत ही हा सांग तू सांगीत राव आमची हालत ही तुम्ही पळया फिशरीसाचें म्हणटा ही आतां प्रायवेट प्रॉपर्टी हितून हे कशें डेव्हलपमेंट गाडे जातात आनी कोण कितें बांदता हे कोण एक्शनूच घेयना जनरेटर रोडाक गेला आनी कितें पळय फुडें कशें आमकां वयर काडून ही पळय कितें हे सगळे भायले घाल हे पळय दुसरो मोठी पळय खंय बांदता कितें लक्ष घालूं ना फिशरी फक्त आमकां सांगता आश्वासना जालें फक्त जालें फिशरीज मिनिस्टर आमकां कहत येना फिशरीज मिनिस्टर कितके फाटी सांगले आमी हे पळय आतां तुमकां दिसता ह्यो पोटी कित्याक लागून आमचो फक्त आमचे कडेन तितकी हिम्मत ना ते सायनबार काडपाक लागून 180 बोटी आमचे कडेन आसल्यो ट्रॉलर्स तितूनचे हे थोडे वयर उरलेले आहाय पळय कित्याक भायर वचोंक गावना सायनबारांक लागून ह्यो फुट्यो त्यो ती पिड्यार जाली कितें रे आतां ह्यो सगल्यो फुटपाच्यो हांगा कित्याक जायना एलईडी ना नुस्तें बी खंय फुट्टा पळय आतां तुका दिसता आतां ही फॅक्टरी आयस फॅक्टरी व्हडली आसली हांगा फुडें वच दाखयता आनी आयस फॅक्टरी ही आयस फॅक्टरी मोडली ही आयस फॅक्टरी मोडली न्हू ही पळय आयस फॅक्टरी मोडून आज ह्या फॅक्टरी कोणाक भाड्याक दिवन हे पळय आयज हे डंप करता हे फिशिंगेचे हेका पळय खरें हे पळय हेतून खंय फिशिंग जातलें वच फुडें भायर ह्या भितर दाखयता तुका पळय चेक कर आमकां अरेस्ट बी करना मरे आमकां अरेस्ट करूं आमकां अरेस्ट कितें आमी चोरून येवंक ना आमी हे लोकांक दाखोवंक येयला पळय हे खंय घालून हितून फीश आनी नॅचरल आहा तें खंय जातलें पळय हे घातलें आनी सगळें हो ब्लॉक केल्लो आहा आयज आमकां मिशिनी हाडूंक गावना थंय पोट सील काडली आहा तेंचे हाडलेले बोये सगळें हितून आतां कितें करपाचें हे लोकांक कळोंक देंव पळय मातसो दाखय मरे कितें अरे आतां म्हाका सांग तूं हें कितें म्हणून करूंक सोदता ते हे पळय हे हितून खंय नुस्तें गावतलें हे दर्यान भायर डीप घातलें काय ना हितून कितून हितून दर्यान हय हे हितून कितें जातलें आतां थंयच्यान खंय नुस्तें पास जातलें बारीक हे पळय होल वचपाक ही खडपाक खंय हितून आर पार हय आनी हे पळय येन्नाच जर फुटलें दर्यान खंय उरतलें अरे दर्यान कातयें घालपाचें पळय हे फुटलें मरे हे फुटलां मरे सगळी हे पळय क्रॅक गेलें मरे हे कशें आतां गव्हर्मेंटाचेर अरे हे म्हणजे चीप टेंडरींग घेवप शिमीट बी सारकें दोलजाल दर्यान कोण पळयताले हे पळय कशें फुट्टा कसो हे ते कितें रे क्वॉलिटी बघ पळय मरे हे आतां दर्यान कितें सगळो पयसो पयला मरे लोकांचो आणि सादे आता ह्याच पॉइंट नुस्तें तयार जावच्या पेक्षा एलईडी लायटी बंद कित्याक आणि हेजे पदर सादी गोष्ट सांग की तुमकां बोटी वयर काडपाक फोडपाक त्रास ही हालत कर तुमची आणि हिंगा पयसो गोवाय आनी कांय सांगपाचें ना इतकें सांगपाचें ही हालत आमचो पयसो आमकां हितून आनी हितून कशें नुस्तें जातलें एलईडी लायट बंद कित्याक करिना ह्यो एलईडी लायटी चलता त्यो बंद कर मागीर नुस्तें आपूणच आपलें जल्माक येतलें एलईडी लायटीचे बारीक जीव मरता उलपून तो जीव आसतलो तेन्नाच आमकां हें नुस्तें पीक जातलें हें घालून कांय जावपाचें ना जें नुस्तें मनीस खंयचो तरी आसरो घेवन आपलो जीव आहा तो पर्यंत जियेता तशें नुस्तें आपलो आसरो घेवन खंयच्या खडपांनी वचून आपलो जीव जियेता पान येता हिपीनी रावता सगळे पूण आतां तांकां आसरोच दवरूंक ना घातली एलईडी मारल्यो उलपून पूण आमकां तर रीक घालता आतां रस्त्याक घातला तो बॉम्ब पळय हो घाली जाल्यार गोंय उरचें ना आनी एलईडी लायटी उरच्यो ना आनी गोंयकारूय उरचे ना इतकेंच देव बरें करूं बाबा बाबा हो दिरयेचो पाडो रेडी जाला हेंच्या जिडयेक लावपाचें हेंच्या फाटल्यान पळया अरे बाबा पळय रे बाबा तापला रे बाबा हो कितें रे 130 लोक हा कितें कडेन धाड्या लोकांक अबय ना अबय चालू हा 130 लोक हा भितर पळय पळयता आतां सारको आख्ख्या संवसाराचो पोवनी वचो न्ही मरे कितें हालत जाता ती हय सारकें रे आमी कितें चोरयेचें दिसता न्हू हय ए तूं मातशें आनी दोन गोश्टी सांग हें तांकां पळोवंक मेळचें ना कित्याक भायलो लोक हा पळय आतां हो हें आतां घातलेलें आहा न्हू हें जालें हें म्हणटाले पयशे गेले हें जेन्ना हो पाडलें आतां उडयलें आनीक 10-12 येवपाचें गोरवां खूब गोरवां ही उडयतली मागीर हितून माती घालतले आतां म्हाका सांग हे सगळे फातर खंय वयतले म्हणटा हे फातर ते आतां खंय दर्यान घालतले खंय आनी कशें वयतले आतां भायर व्हरतले ते
हे फातर कशें व्हरतले भायर वचपाक ना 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 हांवें पळयलां हांव मोरजी आशिल्लो हे पळय सगळे मोरजेकारांक सांगता भाई लोक जायका तुमी चालतले ते ड्रेजिंग चलता थिंगा क्रेनी आहा भितर थिंगा चालू आहा काम थिंगा क्रेनी आहा आनी व्हडल्यो बार्जी आहा म्हाका दिसता फातर घालता ते भितर थिंगा जावन ना ना आनी आनी तितलेंच सांगता तुका हांव आनी खूब कितें कितें चल्लां आमकां खबर ना भितर कितें चल्लां ते दर्यान हें खूब आनी हे आमचे सगळे कोण आपणाक जाय ते गव्हर्नमेंट करता न्हू हे नुस्तेकारांक त्रास बरें मोगाल गोंयकारांक मोग आनी एकूच दर्या हांव वयता जेवपाक आतां मोगाचो बाय म्हणटे बाबा बाय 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 सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं बाय आनी देवान चडान चड आनी जे कोण पळय आमकां पांव दवरता तांकां धरचो आनी गोंयकारांक सांबाळचो देव बरें करूं